नमस्कार तुमका सगळ्यांक येवकार. 2027ची रणधुमाळी सुरू जाल्या अशें आमी म्हणपाक शकतात. मदींच मुख्यमंत्र्यान पयर एक विधान केलें की इलेक्शन फेब्रुवारीन जातलें म्हणून. सो तातूंत मुख्यमंत्र्याचें हें आयिल्लें विधान आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंयचें राजकारण आतां अदीक गतिमान जातना आमकां दिश्टी पडटलें. आनी गोंयचें राजकारण आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना कांय नांवां अशीं आसा की जांची नांवां कुशीक काडून गोंयचें राजकारण हें पुराय जावपाक शकना. आनी तातूंतलें एक नांव म्हणजे मनोहर उर्फ बाबू आजगांवकर. आयज आमच्या बरोबर सर आसात, आमी तांकां येवकार दिवया. सर तुमकां येवकार. थँक्यू. तुमी खूब राजकारणांत पावसाळे पळयल्या. तुमकां काय राजकारणांतले पावसाळे हे नवे ना. तुमी बीन कितें राजकीय अंदाज बांदला की केन्ना पर्यंत इलेक्शन जावपाक शकता? हांव तर सीएमान डिक्लेअर केला फेब्रुवारी म्हणून. हय, म्हाका जाल्यार दिसता की बेगीन जातलें म्हणून, ताचे पयलीं जावूं शकता. तेचे पयलीं जावं शकता. हांवें जशें म्हटलें की आतां 27ची तयारी सुरू जाल्या आनी परतून एकदां तुमी पेडण्या मतदारसंघांत शड्डू ठोकला अशें म्हणपाक शकता. आनी तुमच्यो डेली आतां मिटिंगो चालू आसतात, कोपरा बैठका आसता, मागीर सभा जाता. त्यो कसो कितें माहोल आसा, कसो चल्ला प्रचार? पळय, पेडणे म्हणटा ती म्हाजी आतां सद्या पर्यंत कर्मभुमी आहा. म्हाजो जल्म मडगांव जालो अशें, पण म्हाजी कर्मभुमी ही पेडणे आसा. इतली लागींची आहा. हांव मडगांवांतल्यान तयार जाल्लो भुरगो आनी मडगांवांतल्यान हांवें पयलीं काम खूब केलें. आंदोलनां केलीं. कोंकण रेल्वे आसली मडगांव मेन स्टेशन येवपा आसलें, थंय झोपडपट्टी आसली, तांकां रिहॅबिलिटेशन केलें. रोड सायड जे वेंडर्स बसताले तांकां रिहॅबिलिट केलें, कमीत कमी 1000 लोकांक, आनी तांकां मार्केट तयार केलें. शेड्यूल कास्ट लोक जे आसलेले बेकार आनी जे बेघर आसलेले तांकां जमनी मेळून दिल्यो. मडगांव म्हणटा 2 फावटी हांव कावन्सिलर आनी म्हाका मागीर संदी मेळ्ळी पेडण्या ह्या मतदारसंघ धारगड पयलो धारगड मतदारसंघात उबो रावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी आनी हांव धारगड गेलो. आनी धारगड जेन्ना हांव पयलो गेलो तो काँग्रेसची म्हाका कॅन्डिडेट म्हणून मेळ्ळो आमदार जावपाक. तेजे वयल्यान हांवें धारगड म्हणटा ती पळयली सारकी लागींसान की जी स्पीड जी सावथान चलताली डेव्हलपमेंटाची, ती स्पीड धारगड नसलेली. धारगड असो जो मतदारसंघ आसलेलो की 35 वर्सां तो भुंयेरान दवरल्या भशेन आसलेलो. तेजो डेव्हलपमेंट कोणेंच करूं ना. पक्ष जे येताले ते यूज करून घेताले ह्या लोकांक आनी लोक शिव म्हटल्यार मतां मारताले. काम कांय ना. लोकांक उदक पावना, लायट पावना, रस्ते पावना. पण आमी मदींच गेल्यात आतां आमी कशें म्हूण सांगतलें हें करतलो आनी तें करतलो म्हणून. आमी एकच लोकांक म्हणटाले की म्हाजें काम पळयात आनी मागीर म्हाका तुमी फुडें धाडात कितें आहा तें. हें म्हाजें धोरण आसलेलें. पण लोकांचे हाल जे आसताले न्ही हांवें पळयले. आज मिडिया आहा, आज लोक आहा, सगळे मतदारसंघांतले लोक व्हडले व्हडले आहात आनी कोण तेन्ना कोण भायर सरूं ना की ही वेवस्थेन ते रावताले, पण एकटाचो आवाज नासलेलो की हें जाय म्हणून आमकां. तो मतदारसंघ हांवें पळयलो. जाल्यार हांवें ठरयलें की ह्या लोकांनी, ह्या पार्टीनी ह्या लोकांक यूज करून घेतले म्हणून. तेन्ना हांवें ठरयलें की पार्टीनी पक्ष घेवपाचो, पावर घेवपाचें आनी काम करपाचें. पयलीं म्हाका संदी मेळ्ळी जेन्ना, कारण इतली व्हडली स्पीड तर हांव मारूं शकनासलो काँग्रेसीक घेवन. कारण सगळे कडेन विकास पावपाक जाय आसलेलो, सगळे कडेन उदक पावपाक जाय आसलें, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट हाडपाक जाय आसलेलो, सगळे बाबतींत. कारण बांयो पेड्यार जाल्ल्यो खारें उदक घेवन अशें लोकांचें हें आसलेलें. बसी नसलेले, ट्रान्सपोर्ट नासलेलो, कारण ट्रान्सपोर्ट नासल्या कारणान लोकांक एज्युकेशन पावनासलेलें. रस्ते खराब जाल्ले, तशेंच लोकांक घरान नळ नासलेले. ह्या रितीन परिस्थिती आसलेली आनी रस्ते ना, उदक ना, लायट सारकी ना. ह्या परिस्थितीन म्हाका रावपाक पडलें. आनी तेन्ना म्हाज्या हातीन हांवें जेन्ना पावर घेतलो, हांवें पयलें बंड केलें तें हांवें काडलें आनी बीजेपी भितर हांव गेलो. काँग्रेसींतल्यान बीजेपी फर्स्ट तुमचें हें कितें आतां ताका बंड म्हणया, पक्षांतर म्हणया, हुडी म्हणया, कितें? ना, एकच मुखार दोळ्या मुखार धरून की मतदारसंघाचो विकास जावचो. आनी विकास हो फाल्यां न्ही, आज जावपा न्ही, आतां जावचो. ह्या धोरणान हांव बीजेपीन गेलो आनी बीजेपीन हांवें गव्हर्मेंट घेतली, पावर घेतली रोखडीच. पावर घेतल्या उपरांत आनी हांव रावूं ना, इतली स्पीड मारली की अख्ख्या मतदारसंघान म्हाका पावपाक जाय आनी फास्ट पावपाक जाय. कारण हांव तेन्ना भितालो, कारण हर एक गव्हर्मेंट रोखडें 6 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान पडटालें आनी हें गेल्यार आनी कांय करूं शकचो ना. आनी हांवें म्हाज्या लायफान, हांव आतां 4 इलेक्शन जाल्यार हांव जिखून आयिल्लो, की केन्नाच खंयचें गव्हर्मेंट उडोवं ना.
गव्हर्मेंट करपाक भितर सरला आनी म्हाज्या मतदारसंघाचो फायदो घेतला. त्या भितर हांवें सगळी कडेन हांव म्हणटालो की ह्या मतदारसंघाच्या लोकांक सगळ्यांक दामून दवरलेले पार्टीन आनी पक्ष म्हणून चलयताले. कोणाक डेव्हलपमेंट विकास हो पावूं नासलो. लोकांक जेन्ना विकास आमदार जाता आनी विकास करता म्हणून कळ्ळ्या उपरांत लोक सगळे एकठांय जाले. सगळे लोक म्हाजे बरोबर रावले. बाबू तूं सांग तशें वचया. आनी त्या दोनी कडल्यान हांवें अख्ख्या मतदारसंघान विकास हाडलो. BJPन गेलो. BJPन तुगे पीण वजरी ब्रीज हाडलो. मागीर BJP गव्हर्मेंट पडलें, काँग्रेस आयलें, काँग्रेसीन हांव गेलो. काँग्रेसीचोय पावर घेतलो, थर्मास ब्रीज हाडलो. अशे सगळे हायवे हाडली सगळी. तुजो अख्खे मतदारसंघान होटमीक रस्ते हाडले. जे रस्तेच नासलेले ते रस्ते केले. खंय कमी दवरूं ना. आमच्या मतदारसंघान म्हाका केन्नाय दुख्ख दिसता की एक गरोदर बायल समज आशीत जाल्यार तिका पाळण्यांतल्यान हाडपा पडटाली. शेमेच्या आडोन असल्या गांवांत रस्ते पावूं नासलेले. हे हाल नाल्याचें पाणी शेमेच्या आडोन आनी लोक कशे पासेस काडटाले तें म्हाका कळना. ह्या रितीन लोक आसलेलो न्हय. आनी त्या लोकांनी म्हाका साथ दिली. अशी साथ दिली की बाबू म्हटल्यार या म्हणून फुडें. आनी त्या दृश्टीकोनान आमी काम केलें. आज त्या मतदारसंघान सगळे कडेन विकास पावयलो. विकासा बद्दल हांव खंयच कमी ना. हें कोणें सांगचें की बाबून हो विकास करनासतना दवर म्हणून. आज जें दीस पडटा तें बाबू वयल्यान. ओके, सो काँग्रेसींतल्यान BJP जाले तुमी, मागीर BJPंतल्यान मागीर MG, आं BJPंतल्यान मागीर परत काँग्रेस, BJPंतल्यान परत काँग्रेस, आनी मागीर MG. आं MG नांव आयलो तेन्ना पयलीं MG म्हणटा तें हांव सारकें डायरेक्ट सांगतालो कोणाक ढवळीकराक. ढवळीकर म्हाका मेळ्ळो. ढवळीकराक सांगलें MG नांव येता पण मंत्रीपद म्हाका मेळपाक जाय. 17 न्ही हे 17 मंत्रीपद म्हाका मेळपाक जाय. नाल्यार तूं तुज्या भावाकच घेवन ती सोडशी म्हणून आमकां कळ्ळें तुका. म्हणून तेणें सांगलें आपूण दिता मंत्रीपद, तूं यो. आनी तेणें म्हाका सांगल्या प्रमाणे मंत्रीपद दिलें. तेजेर हांवें परत स्पीड मारली सगळी कडेन. आनी स्पीड मारपाचें कितें आसलेलें, सगळे कडेन विकास हांवें पावयलो. सगळे कडेन विकासा भितर बाबूक हात धरपी कोण ना. आनी लोक हे 100% जाणा बाबूक सांगप म्हळ्यार विकास जालो. बोट दाखयत तें काम. कारण त्या मतदारसंघान हांवें पयलींच एनावन्स केल्लें की हांव तुमचो नोकर म्हणून काम करतलो. हांव लिडर भायर आसीत पण ह्या मतदारसंघाचो नोकर आसतलो. आनी ह्या मतदारसंघाचे सगळे लोक म्हाजे बरोबर रावले. आनी लोकांनी म्हाका साथ दिली म्हणून येदें व्हडलें बंड हांव करूं शकलो. MGPंतल्यान परत BJP गेले ना. MGPंतल्यान BJP गव्हर्मेंट जावं ना. पण MGन गेल्या उपरांत तुमी BJPन गेले. हय BJPन. जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर करता म्हटल्या उपरांत म्हाका सांगपाक लागलो बाबू तुका आमी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर करता म्हणून. सो तेजे वयल्यान हांव BJPन गेलो. BJPन गेल्या उपरांत हांवें BJP भितरल्यान सगळीं कामां हांवें केल्लीं आहा. आतां म्हाका जाय आसलेलें लोकांक म्हणटा सकाळी फुडें आतां मेन म्हणटा ह्या इतल्या वर्सांनी 1000 नोकरी हांवें दिल्यो त्या मतदारसंघात. 1000 सगळे पोस्ट, इंजिनियर पोस्ट, LDC पोस्ट, ग्रामसेवक, सेक्रेटरी, नर्सी, स्पोर्ट्सान कमीत कमी 300-350 लोक आसलेलो तांकां सगळ्यांक फिक्स केले. कितलीं वर्सां तरी आसलेले, रिटायर सुद्दां जाले फिक्स नासतना, म्हणजे टेम्पररीचे रिटायर जाले. लोकांक लॉस जाले सगळे. पण सगळ्यांक अख्ख्या डिपार्टमेंटाक फिक्स केले आनी सगळ्यांक नोकरी दिली. आनी ह्यो नोकऱ्यो म्हणटात त्यो म्हाज्यो फुकट. ह्यो नोकऱ्यो सगळ्यो ह्यो नोकऱ्यो कॅश फॉर जॉब न्हू. कॅश फॉर जॉब न्ही. आतां आयल्यात कॅश फॉर जॉब सगळे. तेजे वयल्यान कळटा की नोकरीक कशे पयशे घेतात ते. हें म्हाजे टायमाक नासलेलें. हांवें सगळ्यांक नोकऱ्यो दिल्या आनी त्यो फुकट. बरें, म्हाका सांगा, तुमी आतां सांगलें की तुमी रोजगार दिलो, तुमी विकास, तुमी सांगता तुमची टिपिकल स्टायल, बोट दाखयता थंय विकास म्हणटा तुमी, तो केला म्हणटा. बट आतां एक लोक मदीं अशें म्हणटात की आमकां हे फावट भुमिपुत्र जाय. कित्याक भुमिपुत्र थंय काम करता, कोण कोण आतां ते इलेक्शन रावपा सोदता, आतां तयारी तांच्यांनी सुरू केल्या. तुमकांय दिसना की बाबा भुमिपुत्र पेडणे जावचो आमदार म्हणून? ना हो म्हणतो रिजर्व सीट, एक SCचो रिजर्व सीट. SCचो रिजर्व सीट म्हणून हांव पावलो. देवान म्हाका संदी दिली हेंची सेवा करपाची. ती हांवें प्रामाणीकपणान केली, फुडें येयली. हांव जेन्ना आयलो तेन्नाय खूब जाणां SC रावल्ले. सगळ्यांनी तांकां रिजेक्ट केला आनी म्हाका हाडलो. आनी हांवें काम दाखयलें म्हणून म्हाका 4 फावटी निवडून हाडलो लोकांनी. आमी केन्ना तांकां ना म्हटल्यार ना म्हणून सांगूं ना. तो फाल्यां ओपन जालो जाल्यार आमी ना, दुसऱ्याक चान्स पडटलोच. पण म्हाज्या हातान जेन्ना ही आयलें रिजर्व मतदारसंघाचो म्हणून, तेन्ना म्हाका अशें दिसपाक लागलें की आमी रिजर्व, आमी शेड्यूल कास्ट आसून आमी ती कामां करूंक शकतात जी कोणें करूं ना ती हांवें करून दाखयली.
हांवें केल्या ती कामां तुमकां सारकी अख्ख्या मतदारसंघान हें दीस पडटा, सांगपाची कोणाक गरज ना. हें सगळें करत आसतना मेजर प्रश्न म्हणटा तो आमी नोकऱ्यो भरपूर दिल्यो, फुकट दिल्यो, पण लोकांचो एक मेजर प्रश्न आसलो की कितें तरी हांगा येवपाक जाय मतदारसंघात, जे व्हडले प्रोजेक्ट, आनी तेज्या खातीर हो एअरपोर्ट हाडलो. एअरपोर्ट म्हाज्या मतदारसंघान असोच येवं ना, आमी खेचून हाडला एअरपोर्ट. एअरपोर्टा खातीर आंदोलन केलें, अख्ख्या तालुक्या भितर हांवें मिटिंग्यो घेतल्यो, रस्ता रोको केलो, आनी तुमी जाणा आसतले की ह्या भितर राण्यान हो एअरपोर्ट हाडलो आनी BJPन तो फुडें गेलो. पण हो एअरपोर्टा खातीर कितलेशे विरोध जालो, पण हांव त्या विरोधाक हांवें तेंको दिवं ना. कारण कित्या खातीर? देवा म्हटलें हो म्हाजो मतदारसंघान हो एअरपोर्ट आयलो, म्हाजी भुरगीं कामां लागतलीं. कारण हे आमी 1000 नोकरी दिल्यार सुद्दां हांव सॅटिस्फायड जावं ना. म्हाका जेन्ना लोक सकाळीं म्हाज्या ऑफिसान येताले ते बाबू म्हणटाले तुवें डेव्हलपमेंट भरपूर केलो, विकास भरपूर दिलो, नोकरी दिलो, पण म्हाका दिली? म्हाका दिवं ना. हो मेजर प्रश्न आसलो आनी तो हर एक घरान म्हाका. आज त्या जाग्यार कमीत कमीत 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जागो एक्वायर केल्लो. 1 कोटी आमचो जागो थंय आसा, असो अख्ख्या गोंया भितर आनी खंयच ना. बाबू येदे व्हडले तूं एक्विजिशन करून दिलो प्रोसेस, हय तूं म्हणटा मोपा एअरपोर्ट जालो, हय मात तुमच्या भुरग्यांक कांय संदी फायदो जावंक ना म्हणटा. ना. मागीर आतां जे लोक चाळवल्या, बीजेपीनूच केलो न्ही तेका, एअरपोर्टांचेर धाडलो, हय. सो नोकऱ्यो दिवंक पावले ना बीजेपीचेच. हय. तूंय म्हणटा तशें. हय. मागीर फुडें कितें आतां? पण मेन म्हणटा ते एअरपोर्ट आमी हाडलो तो आमच्या भुरग्यांक फायदो मेळपाक जाय, आमच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय. तो आमकां मेळूं ना. आमचे जे बरे बरे पोस्ट आहा ते आमकां मेळूं ना. ते बिचोल्यान सांखळीवाल्यांनी घेतले, महाराष्ट्रवाल्यांनी घेतले. आमचे टॅक्सी ज्यो लागताल्यो, जे मेन मेहनतीचे जे टॅक्सी भूमिपुत्र आसले, आमचे ते टॅक्सी बिक्सी लागले, त्या टॅक्सीवाल्यांक पार्किंग जागो ना आनी तेंच्या बद्दल आवाज करपी कोण ना. तो आवाज समज आल्लेकरान केल्लो आनी तांकां न्याय दिल्लो जाल्यार हांव खंय तरी मानतालो. तेणें करूं ना जाल्यार ते BJPन तरी करपाक जाय आसलेलें. कारण लास्ट चवथ्या इलेक्शनाक हे जे प्रोजेक्ट हाडलो तेन्ना म्हाका काडलो आनी मडगांव घातलो BJPन. मडगांव कॅन्डिडेट घातलो. हांव म्हटलें तांकां हांव अपक्ष रावता. CMन सांगलें नाका राव नाका, आमचो कॅन्डिडेट पडटलो. तर म्हाका काडलो आनी थंय घातलो. देवा म्हणलें आनी एक आमदार जावन हांव कितले फाटी बंड करतलो? 4 फाटी जालें म्हागेलें म्हणलें. आनी हांवें म्हणलें ताजे भितरले हात काडलो की बाबा जावन दी आतां कितें आहा तें. आनी हांव मडगांव गेलो. त्या प्रमाणे 4.5 वर्सां जालीं, कांय काम ना. लोक आरडटा थंय. म्हाका एक सांगा बाबू, तुमी तें उतर मानून मडगांव गेले म्हणटा, आनी तें आमी सगळ्यांनी पळयलें. तुमी मडगांव इलेक्शनूय लडयलें, दिगंबर अगेन्स्ट सगळें जालें. मात ताज्या उपरांत बीजेपीचें उतर मानून तुमी येदें व्हडलें डिसिजन घेतलें, पण ह्या तुमचें उतर तुमी मानलें, हाजी बक्षिशी तुमकां मेळ्ळी काय ना फुडें ह्या 5 वर्साच्या काळांत? ना ना ना, कांयच ना, झिरो. तें सोड, हांव तेजेर वचूं ना. म्हाका जाय आसलें, म्हाका बक्षीस मेळपाची गरजच ना आनी म्हाजी अपेक्षाय ना. ना ना, म्हाज्या म्हणून म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक मेळपाक जाय आसलेलें तें मेळूं ना. कारण म्हाजो मतदारसंघ जो रावल्लो थंय एम्प्लॉयमेंट मेळटलो आनी कितें मेळटलो आनी हांवें सांगलें त्या प्रमाणे तें तांकां मेळूं ना. आनी ह्या आमदारान, तो आमदार थंय आसलो, ताणें कसलो आवाज करूं ना. विधानसभेन एक शब्द काडून ना. तुम्ही जशें सांगता 1 कोटी स्क्वेअर मिटर ती जमीन जी तुम्ही एक्वायर केली, तातूंत म्हाका दिसता 25 लाखाचेर आतां हो एअरपोर्ट आसा. आतां फुडें बाकीची जी जमीन आसा ताजेर तुमचें कितें आसा, कंट्रोल आसा काय थंय आनी प्रोजेक्ट येतले आनी मागीर परत पेडणेकार म्हणटले की थंय प्रोजेक्ट आयले आनी थंय आमकां काय हें मेळूना रोजगार? म्हणून म्हाजें हें आहा धोरण की हे एअरपोर्टाक आमी फसले गेल्यात. एअरपोर्टाक आमचे टॅक्सीवाले जे फसले गेल्यात, कळ्ळें तुका? एअरपोर्टाक आतां खुबशे आनी फायदो जावपा आहा आनी एअरपोर्टा वयल्यान टर्मिनल 1 नंबर येवपाचो आहा, 2 नंबरांनी येवपाचें आहा. तेजे भितर आनी त्या प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाचो, टर्मिनल 2 तो येवपाचो आहा आनी तेजे भितरल्यानय आमकां खुबशे आनी जॉब आमकां मेळपाचे आहा. पण मेजर म्हणटे 70-75 लाख स्क्वेअर मिटर जागो हो म्हाज्याच मतदारसंघान आसा आनी खंय ना गोंया भितर. आनी तेजे भितर खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट येवपाचे आहा ह्या त्या कंपनीन या त्या गव्हर्मेंटान डिक्लेअर करचें आनी तेजे भितर बरे जे ह्या प्रोजेक्ट आनी आमकां एम्प्लॉयमेंट त्या हेका आमचो सपोर्ट आसतलो. आनी म्हाज्या जाल्यार धोरण अशें आहा की म्हाज्या मतदारसंघान हर एक घरांतलो भुरगो कामां लागपाचो आनी तो लागतलो 100%. बाबू तुम्ही आता सांगलें की 75 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन अजून उरल्या आणि 25 लाख जी आसा ती एअरपोर्टाक गेल्या. एअरपोर्टाचो टर्मिनल 2 येवपाचो आसा.
त्या भायर तांचे आनी फुडें एक्सपान्शन जातलें हय हय बरोबर. हय थंय म्हणटा तुमी मेळपा जाय, बट आतां हय. तुमी 75ाचो उल्लेख केलो लाखाचो. हय. गोंयान IITचो बीन विशय चल्ला की तांकां जमीनूच मेळना, मेळना म्हणून कोण एक्वायर दीत ना करून. सद्या दिवंकूच ना न्ही. सो तुमी हेतून समजा फाल्यां हय. जर खंय ना हय. तुमच्या कडेन आयलें सरकार, हय. तुमी फाल्यां लोकप्रतिनिधी जाले जरा हय. आनी IIT बाबा आमची खंयच जायना गोंयांत, पेडणे IIT करया काय, जाल्यार ना. तुजी भुमिका पळय ही IIT ही आमकां जायच, आमचो भुरगो फुडें वचपाक जाय गोंयांत जाय ती. जायच. पण हेजे भितर लोकांची साथ जाय म्हाका सगळी. मतदारसंघाक विश्वासान घेवनूच हांव फुडें वयतलो. बाबू आजगांवकर खंयचोच पर्सनल डिसिजन घेवपा ना. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी फुडें वयतले आनी ते करपा लायतले. पण हे जे आसा पळय आमी दवरला 75 लाख 75 लाख ही आमच्या लोकांची प्रॉपर्टी. गव्हर्मेंटा वचून ती गव्हर्मेंटाक, पण थंय कितें जाता तें आमकां विश्वासान घेवन जावपा जाय. खंयचेय गोश्ट कितें जाता तेजे बद्दल आमी ओगी रावपा ना कोणाकच. हें धोरण, कारण एक आमकां एअरपोर्टाक सारको फसयलेले आहा, फुडें आमी फसचे ना. फुडें हांव विश्वासान फुडें वयतलो सारको. कारण तेजे नंतर हांवें फुडलो म्हणटा तो मुवमेंट हांवें केलो तो स्पोर्ट्स, जेन्ना नॅशनल्स गेम्स आयल्यो तेन्ना स्पोर्ट्स सिटी खातीर हांवें जागा एक्वायर केल्ली. ती 10-15 लाख केल्ली स्क्वेअर मिटर. तेजे खातीर हांवें भरपूर त्या पार्शेकराची उलोवप घेतलें एसेंब्लीन, पण आयकूं ना. हांवें केलीच, कारण तो म्हणटालो बाबू एक्वायर करता स्पोर्ट्स सिटीक एक जागो बिगो, आमच्या लोकांची सगळीं झाडां वयतलीं, हें वयतलीं, सगळें आयकून घेतलें, पूण केली. केल्या नंतर थंय आयुश हॉस्पिटल आयलें आज, पण तेजो लाभ आमकां कांय मेळूं ना. सो त्या जमनींतलो पार्ट आयुश हॉस्पिटलाक गेलो. तेजे वयल्यान हांवें क्रिकेट स्टेडियम, नॅशनल क्रिकेट स्टेडियम, तुजो वर्ल्ड नॅशनल क्रिकेट स्टेडियम, जो आमी थंय ऑलरेडी करपाक जाय तांकां आमी जागा दिली. कमीत कमी 3 लाख कोणाक क्रिकेट स्टेडियमाक. तो अजून प्रलंबीत आसा. तेंच्या हँडओव्हर केली तांकां सगळी कॅबिनेटांतल्यान सगळें लिगली, पण तें काम स्टार्ट जावं ना. हें लक्ष कोणें दिवपाचें? आल्लेकरान, आमदारान दिवपा जाय आसलेलें, तेजे खातीर आवाज उठपा जाय, कांय उठूं ना. 4.5 वर्सां आमकां थंय झिरो दवरलो तेणें. रवींद्र भवन आमी हाडपाक गेलो, तो मांद्र्या पावलो, तांकांय जागो आमी दिल्लो सगळें रवींद्र भवना खातीर 2 लाख स्क्वेअर मिटर. केन्ना 17 ते 22 ह्या काळार हें सगळें तुमी प्रोसिजर केल्लो सगळो, आनी हाती नासलेलो. स्टार्ट करपाचो, फावंडेशन घाल, काम कर चालू, अशें आसलेलें, पण तें करूं ना. हांवें तुका तें सुद्दां म्हणटा, तुजो तो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो आहा, जो उदक नासलेलें अख्ख्या मदार, तो आमी एक हाडलो, सेकंड फेजूय हाडली, तेजें काम कंप्लीट जावं ना. तें तशेंच आसा. ह्या रितीन आमी खुबशीं कामां थंय केलीं. व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आनी जो डेव्हलपमेंट दिसता तो म्हाजो. सो तूं म्हणटा की हो आजून जो उरला, आनी तितून मेन तुमी म्हणटा की 75 लाख स्क्वेअर मिटर जी जागो आतां उरला, ती तुमकां कोणाक आतां दिवपाची ना. जो पर्यंत ताजो व्हाईट पेपर सारकें मेळना की खंयचे प्रोजेक्ट येतले, कितलो रोजगार मेळटलो तो ना. ही जागा जी आहा सगळी ती JMR कडेन पावल्ली आहा, तेज्या हातान आहा ती. आनी ही जागा आमची गव्हर्मेंटाची आनी आमचे प्रायवेट लोकांची, जे चण्याच्या भावान ती जागा घेतलेली आहा, तेंचे अजून पयशे सुद्दां सारके मेळूं ना. तेजे खातीर ते लोक लढतात. अरे कायदे व्हडले व्हडले केले हांगा पयले. म्हजे घर खातीर व्हडली कायदे केले, लोकांक घरां दिली, पण हे कायदे केन्ना करतलो? हे जे कायद्यान बसून लोकांचे पयशे दियात न्ही, कित्याक तांकां सतोवपाक जाय? तुमी खंयच्यानी कायदो करा न्ही, कायदे सगळे करपाक जातात. अरे म्हाजो मतदारसंघ हो रिमोट एरियांतलो मतदारसंघ. हेज्या भितर लोकांक खंय सर्वीस मेळ्ळी तेजे पोट जोडटले. हेजे भितर लोक कसो धंदो करतालो, तो चिऱ्यांचो आनी रेंवेंचो धंद्याचे तेंचे पोट चलताले, तें सगळें बंद जालें. आतां लोक आहात ते नोकरेंचेर, नोकरी मेळटली तेन्ना आपलें पोट जातलें म्हणून. आनी आज म्हणटा तें ह्या मतदारसंघान जेन्ना कांय नसलेलें तेन्ना कोण येवना, आनी कोण फुडें सरूं ना की हें जावपाक जाय, तें जावपाक जाय अशें कोण नसलेलें. पण आज ह्या मतदारसंघान खुबशे आयल्यात लोक, आनी ते बी सगळे लोक कसले ते सगळे लोक वळखतात. ते लोक आयल्यात, भुमिपुत्र सोड, एक भुमिपुत्र येतात ते गोश्ट, आनी कितले जाण आयले थंय रावपाक. तो उत्तम, हो तो कोण तो पार्शेकार म्हण तो आयलो हांगा, उत्तम कॅश फॉर जॉब, असले लोक आयले. ह्या लोकांनी आपले हेजे भितर गव्हर्मेंट सर्वीस कसली कामां केल्ली, आनी खंयचो एक काम केल्लें पेडण्या भितर तेंच्यांनी सांगचें. खंयच्या मनशाक ताणें केन्ना पावला जाल्यार सांगचो. जो रस्त्यार तो व्हडलो येदो व्हडलो ऑफिसर, तो केन्नाय समज पेडण्या आयलो, कारण हांव तेजे हायवे बी करपी हांव मनीस, ताका घेवन सुद्दां, ताका सांगून सुद्दां, पण तेणें केन्नाच लोकांक, गरीब लोकांक पळयलेलें अशें हांवें केन्ना पळोवना.
आज पयशे उडयता आनी मुखार सरता. आज पयशे दिवन कितले पयशे दिवन तुका मतां मेळटात. तसो जाल्यार तो समीर साळगांवकार येतालो हांगा भितर मांद्र्या भितर. पण ह्या लोकांक कळपा जाय आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक आनी ह्या लोकांक सगळें खबर आहा की हे मनीस आयल्यात ते फटोवपाक आयल्यात म्हणून. हो तो तुजो राजेन कोरगांवकर आनी हो आल्लेकर जेन्ना सनबर्न हांगा जालें सनबर्ना हे लोक दोगूय महिलांक सगळ्याक घेतले आनी महिलांक घेवन थंय मोर्चा आयलो. त्या पेडण्या भितर महिला मंडळ करपीच हांव. महिला मंडळां पयलीं महिला भायर सुद्दां सरनासलेली पण महिला मंडळां मुखार हाडपी पंचायतींतल्यान तांकां रिजर्व सीट दिवपी पंचायती भितर तांकां मेंबर म्हणून उबो करपी बाबू आसगांवकर. आनी ह्या रितींतल्यान आमी महिलांक मुखार हाडली आनी महिला भितर फुगडी स्पर्धा भजनी स्पर्धा ह्यो मुखार आयल्यो आनी त्या महिला मंडळांक घेवन हो मोर्चा काडटा आनी सनबर्न बंद म्हणटा. बंद म्हणल्यार बंद जावपाक जाय न्ही. हांवें सुद्दां एनावन्स केल्लें की पेडण्या समज सनबर्न नाका बंद म्हणटो नाका करपाचो ना. पयल्या सनबर्न चालू जालो. हे सायडीन बॅगां घेवप आनी चल म्हणजे हे कॉम्प्रोमायज लोक सेटिंगवाले लोक कोण तुजो आल्लेकार आनी हो कोरगांव हे फुडें कितें करतले आमच्या लोकां खातीर आनी कितें हेंच्या कडेन आहा विजन कितें आहा. सो हो तुमचो आरोप आसा. हो आरोप न्ही हो सारको लोकां भितरलो आरोप सारको. हांवें म्हटलें म्हणटा तुका की बाबा कितें करून दाखया तुमी मागीर उलया. तो म्हणटा तो आमचो तो राजेन कोरगांवकर आपूण 4.5 वर्सां हांगा ऑफिस केलां उणें तें ऑफिस सीट कितें गरम करपाचें सीट तूं समज ऑफिस आहा तुवें खंयचे भितर काम केलां तें सांग. खंयच्या आंदोलनांत तूं भाग घेतला टॅक्सीवाल्यां खातीर कितें केलां. म्हाका तर तुमी थंय पॅक केलो मडगांव व्हरून आनी हांगा आमदार दुसरो दवरलो. सो म्हाका डिस्टर्बूय करपाक मेळनासलें फुडें येवपाक मेळना. पण आतां हांवें सोडलें. आतां हांव सारको भायर सरला. पेडण्याक कितें तरी करून दाखोवपाचें. सो तुम्ही म्हणटा तशें आतां तुमी विकास कामां सगळीं जाल्लीं आहा. जाल्ली आहा. आतां आसा तो रोजगार हेंच एम्प्लॉयमेंट. ध्येय. येस येस हें ध्येय. येस. सो तुमच्यो मिटिंगो चालू आसा तुमचो प्रचार चालू आसा. सगळो आमी प्रचार कवर गोंयभर करतले तेतून मदीं पेडण्याय पावतले. तेन्ना ऑन ग्राउंड परत एकदां आमी मेळया. तुमचो प्रचाराचो रंग कसो आसा तोय पळोवया लोकांची मतां कशी आहा ती पळोवया. बट ह्या सगळ्या धामधुमीन तुमी वेळ दिलो आनी आमच्या स्टुडियोन भासाभास केली त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आनी आमी हांगाच थांबता. येस. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Coin.